नमस्कार. हेराल्ड टीव्ही वयल्या पॉइंट काउंटर पॉइंट प्रोग्रामान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत असा. आज आम्ही भासाभास करपाक एकठांय आयल्यात. ती भासाभास असा गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चरल लँड बिल 2023. हे जे बिल असा, हे जे विधेयक असा, हाचो फुडें मुखार वचून कायदो जातलो, ताचे नियम विधानसभेन तयार वयतले. तर हे कितें असा की एक जर शेत जमीन असा तर ती शेत जमीन विकत घेवपी मनीस हो शेतकार आसपाक जाय, ही त्याच्यातली प्रामुख्यान अट असतली. आणि असो कायदो करचो शेत जमिनी राखपा खातीर अशी काय वर्सां पासूनची सगळ्यांची मागणी असली. अंदू सरकारान ती मानून घेतली आणि आता त्याचे बिलय विधानसभेत सादर केल्ले असा. फुडें ते बिल पास जातले, त्याचो कायदोय जातलो. पूण अशें केल्या उपरांत आमचे जे जमनी आसा, शेत जमनी जे गांवगिऱ्या वाठारीन आसात, ते तशेंच रावतले काय कितें, हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. कित्या खातीर कन्वर्जन जे आसा, भूरूपांतर जे आसा, ते हातूंतल्यान कशें थारायतले हाचे विशीं ह्या बिलान कितें म्हटिल्लें ना. म्हणजे कितें असता की जी जमीन असता ती सरकार शेत जमीन अशी मागता आणि शेता व्यतिरिक्त इतर वापरा खातीर जर ती शेत जमीन जर आमी वापरतले तर आमकां कन्वर्ट करची पडटा. म्हणजे त्या जाग्याचेर आमी कितेंय बांदतले नाल्यार दुसरें कितें करतले जाल्यार कन्वर्जन सनद ही आमकां घेवची पडटा. ह्या बिलान आनीक एक प्रोविजन असा की अशा पद्दतीन जर एका शेतकऱ्यान जर ती जमीन घेतली जाल्यार 3 वर्सां भितर तेणी ती लागवडी खाली हाडपाक जाय, नाल्यार ती सरकार आपल्या कडेन जमा करून घेतली. सरकारान आता जर पडीक जमनी जी आसा ते सरकारान घेवपाची तरतूद लँड रेव्हेन्यू कोडान आसा. पण ही नवीन एक तरतूद सरकारान हाडल्या की 3 वर्सां भितर जर तुम्ही त्या सरकारी जमनीचो जे तुम्ही आता ह्या नव्या कायद्या सकयल घेतले की एक शेतकारा खातीरच शेत जमीन घेवंक मेळटली, त्यांनी घेतलेल्या 3 वर्सां भितर ताका ती लागवडी कडेन हाडची पडटली. आता ह्या बिला भितर एक शेतीची एक डेफिनेशन केल्लें आसा. ते खूब इम्पॉर्टंट डेफिनेशन आसा. ते डेफिनेशन कितें म्हणटा, शेत म्हणजे फक्त पेडी, म्हणजे भात शेती. भात शेती लायतले तीच शेती. तुमकां खबर आसा शेतकार जो असता गांवगिऱ्या वाठारांनी तो फकत भात लायता अशें ना, तो ते आपल्या शेतान आनी कितें कितें हळसाणे लायता, मूग लायता, कोण मको लायता आणि कितें कितें सगळे बागायती सुद्धा त्या शेत जमनीन तो करता. आणि आयज काल भात शेती परवडना असो एक समज जाल्लो आसा आणि ते खरें आसा. लोकांच्या मनायांचो जो मजुरी आसा ती वाडलेली आसा. तेका लागून भात शेतीची जमीन आसा ती इतर दुसऱ्या वापरा खातीर लोकांनी करपाचें थारायल्लें आसा आणि ते लोक करतात. तेका लागून फकत भात शेती खातीरची जमीन एग्रीकल्चर लँड म्हणून थारायतले असं हे जे विधेयकान म्हटलेलें आसा ते ताचेरय आमी भासाभास करतले. दुसरें तेंच्यांनी अशें केल्लें आसा की सपोज जर एक टीसीबीन प्लॅन केल्लो आसा, आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन आसत, रिजनल प्लॅन आसत आणि तातूंत जर एखादी जमीन जर एखादो प्लॉट जर दाखयल्लो आसत जाल्यार ती शेत जमीन म्हणून गृहीत धरली वयची ना. म्हणजे समजा एक म्हापशा सारकें शहर आसा आणि म्हापशा शहराच्या मदीं शेत आसा आणि ते दिवपाक शेतकारांचो विरोध आसा आणि टीसीबीन समजा फाल्यां ती जर जमीन कमर्शियल झोन नाल्यार आनी कित्या खातीर जर रवींद्र भवन आसत आनी कित्या खातीर जर ती रिझर्व म्हणून दाखयली जाल्यार शेतकार ती शेत जमीन म्हणून ह्या कायद्या अंतर्गत ते झगडू शकचे ना. ते हे म्हणटले पळय ती तुजी शेत जमीन न्हू, हो कायदो आता आमी लायिल्लो आसा त्यानुसार ती तुजी शेत जमिनीचो प्लॉट जावंक शकना. ही एक भिरांत आसा, ताचेर आमी चर्चा करतले. आणि अशी ही सगळी चर्चा करपा खातीर हेराल्ड टीव्हीच्या स्टुडिओन आयज आयल्यात आदले कायदो मंत्री ॲडव्होकेट रमाकांत खलप. भाई तुमचें स्वागत आसा. ते हांगा आयल्यात ताचें कारण एक वेगळें आसा. ते आदलो कायदो मंत्री म्हणून उलयतले की ते कायद्याचे तज्ञ आसात, वकिली ते करतात, तो तेंचो अनुभव आमकां आयकपाक मेळटलो. पूण मूळ तांकां आपोवपाचो हेतू असो की गोवा लॉ कमिशन जे आशिल्ले, गोंयचो जो कायदो आयोग आशिल्लो तेणे अनेक शिफारशी अनेक अहवाल राज्य सरकाराक दिल्ले. तातूंत एक शिफारस अशी आसली की अशें एक विधेयक हाडचें आनी असो एक कायदो गोंयची शेत जमीन राखून दवरपाक करपाक जाय म्हणून. तेका लागून तांकां आमी आपयल्यात. दुसरे आसात प्रेमानंद भांबरे. तुमचें स्वागत आसा. प्रेमानंद भांबरे हे हांगा भाजपचे म्हणयारे म्हणून आयल्यात. पूण तांची एक वेगळी वळख आसा. सोडण म्हणून जे बेट आसा त्या बेटाचेर तेंच्यांनी फार्मर्स क्लब कितलींशीं वर्सां फाटीं पडली. तेन्ना फार्मर्स क्लब ही संकल्पना लोकांक खबर नासली. त्या काळात तेंच्यांनी फार्मर्स क्लब केलो, तांदूळ केलो आणि तो मागीर एक्सपोर्टय जातालो तुमचो जो हय वयतालो. तर तेका लागून आमी तांकां शेतकाऱ्यांची बाजू आणि बीजेपीची सायड हे दोनूय बाजून ते उलोवपाक म्हणून तांकां आमी आपयल्यात. तिसरे मान्य आसात अमरनाथ पणजीकर. तुमचें स्वागत आसा. ते काँग्रेसीचे म्हणयारे म्हणून हांगा आयल्यात. पूण ते शेतकार आसात. तुमकां उगडास आसतलो सगळ्यांक 2 वर्सां फाटीं एक फेसबुकाचेर एक ट्रेंड आयलो आपूण शेतकार म्हणून. कांय जाणांनी आपल्या आंगाक चिखल बिखल लायलो
शेतान देवले आणि फोटो घातले फेसबुकाचेर तेन्ना अमरनाथान एक फोटो घातिल्लो तो म्हाका आयजूय उगड आसा. तो म्हणपाक लागलो आपूण कितलीशी वर्सां शेतान देंवता हो विशय फेसबुकाचो फोटोचो जायना, पूण आतां सगळेच जाण म्हणटा की आपूण शेतकार म्हणून आपुणूय अभिमानान सांगता की आपूण शेतकार. तेच्या दुसऱ्या वर्सा कितें जालें, ज्यांच्यांनी फोटो घातलेले तेंच्यांनी दुसऱ्या वर्सा काय ते फोटो घालूंक पावले ना, पूण अमरनाथान मुद्दाम उगडासान आपूण अजूनय शेतकार आसा म्हणून एक फोटो घातलो. असो हो अमरनाथ पणजीकर तो काँग्रेसीचो म्हणयारो जरी असलो तरी तो एक शेतकार म्हणून हांगा आयला. आणि आमच्या सगळ्यात लास्ट जे पॅनलिस्ट आसा ते संजय बर्डे. नमस्कार, तुमचे स्वागत आसा. संजय बर्डे हे शेतकार आसात आणि शेतांचे जे अधिकार आसा, शेतकऱ्यांक जो अधिकार मेळपाक जाय, कुळ मुणकारांक जो अधिकार मेळपाक जाय तेचे खातीर गेली कांय वर्सां ते आवाज काडटात. म्हापशा हदो शाराचो हांव उल्लेख केल्लो, ते बोडगेश्वर देवस्थान परिसरांत जी जमीन आसा ती जमीन आनीक काय काय कारणां खातीर सरकार घेवपाक सोदता, थंय विकसीत करपाक सोदता. तेका खर विरोध करपाचें जे काम आसा ते संजय बर्डे करतात. तेका लागून शेतकऱ्यांची जी दुसरी बाजू आसा, TCPच्या पॅना भितर जर जमीन आयली जाल्यार कितें जावं येता हे सांगपा खातीर ते हांगा आयिल्ले आसात. तुमचें स्वागत. भाई, तुमच्या सासून आमी चर्चेक सुरवात करूया. तुम्ही जेन्ना कायदा आयोगाचे अध्यक्ष आशिल्ले आणि तुम्ही जेन्ना तो रिपोर्ट तयार करपाक घेतलो की अशी एग्रीकल्चरल लँड दुसऱ्या शेतकार नशिल्ल्या मनशाक दिवपाचेर बंदी घालपाक जाय, हे तुमकां कित्याक लागून सुचलें, म्हणजे कित्या खातीर हेची गरज पडली? गोवा स्वातंत्र्य जाल्या उपरांत ह्या गोव्याचेर एक प्रकारची घुरी पडपाक लागल्या. पोर्तुगीज कॉन्क्वेस्टादोरीस हांव तांकां शब्द वापरता, म्हणजे जमीन ताब्यात घेणारे, जिंकून घेणारे ते गेलेच, पण नवे आमचे स्थानीक भारतांतले विभागांतले येवन हांगा वस्तीक रावपाक लागले. आनी साहजिकच मनीस येता ताका घरदार जाय, जमीन जाय. आमचे लोक जे आसा ते हळूहळू शेत शिक्षणान फुडें सरले. कुळांक संरक्षण दिलें सुरवातीच्या काळान, कुळांक जमनीचे मालक केले, मुणकारांक घरादारां विकत घेवपाचो अधिकार दिलो, लँड सर्वे जाली आनी सरकारां बदलत गेली. नव्या सरकारांनी ज्या प्रकारे सुरवातीच्या सरकारान म्हणजे बांदोडकर सरकारान, तेच्या नंतर काकोडकर सरकारान जे जमीन सुदारणा संदर्भात लक्ष घातले तशें लक्ष नंतरच्या सरकारांनी दिलें ना. परिणामी हे कायदे तशेंच उरले, तांचें इम्प्लिमेंटेशन जालें ना. आनी उठसूट इतर भागांतले लोक येवन हांगासरल्यो जमनी खरेदी करपाक लागले. शेत जमीन विकत घेतात आनी ती बिगर शेती करपाक ते सरकार कडेन येतात. सरकारान अनेक प्रकारचे लोक असतात. सरकार म्हणजे फक्त आमदार आनी मंत्री धरून नाका, बाकीचे अधिकारी असतात. त्या जमनीचें रुपांतर करप. टावन प्लॅनिंग कायद्याचो उपयोग दुरुपयोग कसो जालो तोय तुमी सगळो पळयला. आनी म्हाज्या समोर एक संकट अशें उबें दिसपाक लागलें की ही ग्रीन हिरवेंचार आमचें गोंय जें आसा तें जर अशाच प्रकारे जर जमनी विकपाक जर आमी परमिशनां दिली, एलाव केलें लोकांक, तर ह्या भुंयेची वाट लागतली. हे हिरवा हिरवा गोवा आमचो पळय म्हणटात, ग्रीन म्हजो गोंय आनी एनवायरमेंटली आनी अशें आनी तशें जें आमी आतां पर्यंत उलयताले तें कांय उरचें ना. वाट लागपाक सुरवात जाल्लीच. अशा वेळार हांवें आग्रह धरपाक सुरवात केली आमदार म्हणून विधानसभेन आसतनाच, त्या कूळ कायद्याचें इम्प्लिमेंटेशन करुया. कित्याक इम्प्लिमेंटेशन करुया? कायदो सांगता की कूळ कसणारो जो आसा ते जमनीचो मालक एकदां मालक जालो की त्याच्यान ती जमीन दुसऱ्या खंयच्याच कामाक वापरूंक मेळना, ती ताका विकूंक मेळना. हे कलम आज वर तशेंच उरलें. कूळ म्हणून सुरवातीक सर्वेच्या वेळार नांवां लोकांची लागलीं, पण कोर्टाचे नियम आयले की मामलेदार कोर्टांतल्यान कूळ कायद्या खाली कूळ म्हणून तो डिक्लेअर जालो ना, त्या लागून ते जे कितें एंट्री आसा पळय त्या सर्वे रेकॉर्डाक ती ग्राह्य जाली ना. परत कोर्टान वच. आतां कोर्टान गेल्या नंतर कितें जाता हें सांगपाची गरज ना. एक मामलेदार इतक्या प्रकारची कामां करता, कूळ कायद्या खाली पळयता तोच कायदेशीर निर्णय दिता, मुणकार कायद्या खाली दिता, देवस्थान कायद्या खाली दिता, कोमनाथ कायद्या खाली तो काही गोष्टी पळयता, सर्वे कायद्या खाली पळयता. कितें झगडी जाली, केस्तांवां जाली गांवांत तर तोच धांवून चल्लो, इलेक्शन आयली तोच कामाक लागता, सर्वे रेकॉर्ड तोच पळयता, वोटर्स लिस्ट तोच तयार करपाक धांवता. आनी जे खरें काम ताणें ज्या जमीन विशयक करपाक जाय तें तशेंच उरपाक लागलें. आनी एक प्रकारची चीड मनान निर्माण जावपाक लागली की हें कित्याक आमी अशें करता. एक सेपरेट रेव्हेन्यू कोर्ट सिस्टम आमी कित्याक तयार करूं नये हें सांगपाक सुरवात केली. पण आयकणारे कोण ना. दुर्दैवान अशी परिस्थिती ह्या गोंयांत निर्माण जाली. आनी मागीर आमी पळयलें तर
कूळ कायद्या खाली मालकी हक्क भात शेतीच्या कुळांक दिलोच आणि शेती म्हणजे कितें ही व्याख्या ती स्पश्ट केली. भितर हॉर्टिकल्चर येता, बागायती सुद्धा भितर येतात. पण ह्या नव्या हेतून ना ते तेच थंय जाता फक्त लँड अंडर फक्त पॅडी म्हणून हो कायदो जो आसा शेत जमनीची व्याख्या जी आसा ती देशांतल्या अनेक कायद्यांनी आसा. शेजारच्या महाराष्ट्रान आसा, कर्नाटकान आसा. अनेक वेळा उदाहरण दिता अमिताभ बच्चनचे. पुण्यात गेलो त्याचे ताणें खंय तरी वचून ताणें उत्तर प्रदेशांत जमीन विकती घेतली आणि तुझ्या माझ्या सारक्या साद्या एका मनशान ताका आक्षेप घेतलो. तो शेतकार ना तूं म्हणून शेतकार ना, कायदो सांगता शेतकारानच शेत जमीन विकत घेवं येता. शेवटी ताका ती जमीन सोडून दिवची पडली. इतलें व्हडलें उदाहरण आसतना आमी गोव्यान म्हणल्यार कोणेय येवचें आनी जमनी विकत घेवच्यो. आतां आमचो काल मोपाचो एअरपोर्ट जालो आणि वर्तमानपत्रांत इतले बेशरमपणान जायराती येवपाक लागल्यो. हांवें वाचून दाखयल्यो त्यो. कित्याक म्हणून पाहिजे जमीन जाय 1 लाख स्क्वेअर मिटर ते 25 लाख स्क्वेअर मिटर केदी व्हडली आसूं दी, खंय आसूं दी, कसल्याय प्रकारची आसूं दी, टायटल डॉक्युमेंट मालकी हक्काचे कागद तुमचे कडेन आसूं वा नासूं, ह्या सकयल्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करा. 30 दिसां भितर दिल्लीची पार्टी तयार आसा तुमकां पेमेंट दिवपाक. जाहिराती येतात. अश्यो जाहिराती जेन्ना येतात हांगा सरकार आसा काय ना. आनी कोणाच्या जमनी कोण विकता कोणाक? ज्या कुळांक संरक्षण दिलें तांकां तुमी खोंट म्हणून भायर घालतात. हेतू कितें आसलो की ह्या जमनीची जी कितें भुमीची जी खासियत आसा ह्या गोंयची ती राखपाक जाय. तेका लागून ती ना. तुम्ही तो हे हाडले. तर हे सगळे जेन्ना लक्षात येवपाक लागले त्या वेळार आनी शिवाय वॉटर बॉडीज आमच्यो आसात. तळी आसात, लेक्स आसात, न्हंयो आसात, ल्हान मोठे व्हाळ आसात. जाय थंय कोण मानता. बरोबर. कुळांक मालकी हक्क दिल्या बरोबर जालें कितें कूळ कायद्यान भितरल्यो पांय वाटो आसतात शेतान वचपाच्यो. म्हज्या शेता कुशीक तुमचें शेत आसता, तुज्या शेताचें आनीक कोणाचें आसता. रस्तो हांगा उरता, मेरे वयल्यान वचप आमकां सगळ्यांक वचपाचें आसता. तर हांव वाडयता तुका. त्या शिवाय वयर एक झर आसता, त्या झरीचें उदक आमकां सगळ्यांक मेळटा. फुडें व्हरपाक वो दिना, मदलो मनीस दिना करून दिना. बांद बंदिस्ती आसता, तिका कोण पळयना. त्या खारसाण आमकां येवली. अशें म्हणून आमी हो एक कायद्याचे बरोबर. प्रारूप तयार केलें. हांव मामरे बाबा मदीं आतां चर्चेन हाडटा की आतां एक बरो निर्णय सरकारान घेतलेलो आसा की एक शेतकार जर आसलो तर तो शेताची जमीन विकत घेवं शकता. तर असो एक निर्णय घेतल्या उपरांत आमची शेतां कशी राखून दवरूंक वयतली? तुमचो अनुभव कितें, तुमकां कितें सांगपाचें? हाका संबंदीत न्ही आनीक खूब प्रश्न आसात. म्हणजे आतां अशें आनी सांगलें की एखादो टेनंट जर डिक्लेअर जावन हो म्हणून टेनंट आनी जर ऑलरेडी ताणें परचेज जर केला ताका पयले बॅनूच आसा, विकपाक मेळत ना. जाता कितें खूबदां जो मालक आसा म्हणजे आमच्या हातून प्रायवेटूय शेतां खूब आसात. कातर म्हणटात ताका, ल्हान ल्हान आमच्या चोडणान आसात. आनी हांवें पळयल्या तातूंतले 2 कातर. खाजना ही एक दिल्लीकरान आनी एका हाणें विकतें घेतला, बिल्डरान गोंयच्याच. फुडें कितें करतले आनी कितें प्लॅन बीन दिला म्हणटा. आनी दोगूय कोमिनार म्हणजे कळ्ळें ना, शेतकार आनी मालक दोगूय एक जाता. कोणी तरी विकल्या शिवाय कोण विकत घेवंक शकना. कारण कितें आसा, शेतकारान सांगचें पडटा. तो म्हणटा ताचें नांव लागलां आसतना तो म्हणटा आपलें चुकून लागलां ना, बरोबर की ना. अशा तरेन 2 मोठी म्हणजे प्रायवेट जी खाजनां आसा ती विकलेली आसात. आतां हाका जर हें घालतलो म्हणजे अश्यो खूब केसी आसात, कळ्ळें न्ही. प्रायवेट शेतां आसात. आमचे सलीम अली बर्ड सँच्युरी पळय आसा ते पयले म्हणजे सगळे ते शेतां, व्हडले व्हडले कातर, काजर, एक केदे व्हडले. तर ही जी पळय हें आसा म्हणजे कायद्याक कसो हें करून पळय पळवाट काडून हें करतात पळय मालक. बाकीच्यो कोंबणी दादीची आसात, कोंबणी दादीची मातशी डिफिकल्ट करपाक. पण प्रायवेट जी पळय आसा भोवतेक वयल्या भागान बिगान पळय आसा, मळयो आनी हें चडश्यो प्रायवेट. टेनंट्सूय आसा तातूंत. फाल्यां जर तो टेनंट ताचेर लागला नांव म्हणजे डिक्लेरेशन बी कांय ना, तो आनी हो जर फाल्यां एक जालो बरे पयशे मेळटा म्हणून जाल्यार तो विकूंक शकता न्ही. सो त्यामुळे म्हाका अशें दिसता की ह्या हातूंत ह्या कायद्यान हो जो हें आसा प्रकार ताका एक हें येतलो. जो ऑलरेडी टेनंट म्हण डिक्लेअर जाला, परचेज जाला, ताका आनी एक हें आसा थंय हेंच मारतात
हे कांट सेल. तरी मागीर तातूंतसूनय बी पळवट काडपी लोक आसात. कळ्ळें, मामलेदाराचें परमिशन घेवं येता आनी कितें अशे कांय क्लॉजीस आसात. पण म्हाका दिसता अश्यो ज्यो कांय पळय हे करून जे पळय हे करतात ताका ह्या हातून आडकाठी येतली. कळ्ळें. आतां बाकी तातूंत पॅडी कल्टिवेशनाक हे लागतलो काय हो प्रश्न वेगळो आसा. कारण कितें तातूंत आनीक खूब अडचणी आसा. आतां ताणें सांगलें ते वांटो बिटो हे जाल्यार सुद्दां खाजनांनी अशो खूब प्रकारचे म्हणजे सरकारान बांदले. कळ्ळें. पण अंतर्गत खाजनाची जी परिस्थिती आसा म्हाका दिसता म्हणजे बाकीचे हे ती अशी आसा की वाट लागल्या. म्हणजे मॅनग्रोव्ह जाल्या, खारें उदक भितर घेता मानशेनसून खारें उदक भितर घेता त्यामुळे मॅनग्रोव्ह जाले, आकेऱ्यो मोडल्यो, खळयो पुरवल्या, म्हणजे पोंयो सुद्दां पुरवल्या. पोंयची जी पागेरां म्हणटा पोर्तुगेज शब्द पागेरां म्हणजे ताजें एम्बार्कमेंट आसा ते एम्बार्कमेंट मोड. आदीं कितें आशिल्लें प्रत्येक शेतकार आपणाक जो पळय हे लागता पागेर ते आपूण हें बी घालून तो वयर उच करतालो. कित्याक खारें उदक वयर येवं उपकार ना. सावें उदक चड जालें जाल्यार सकयल वचपाक जाय. अशे खूब प्रकारचे म्हणजे हे खाजन पळय जी आसा म्हणजे अभ्यास हांवें ताजेर केला. इतल्या आतांच्या हांकां तूं विचारचें जाल्यार कळचेंच ना. पण ह्या पद्दतीन ते बांदले आनी ती खाजनां तयार केली. आनी चोडणा सारक्या गांवांनी दिवाळे सारके म्हणजे ग्रॅनरी भाताची ग्रॅनरी सगळ्यांक आपणाक पावून भायर भात वचप आनी दुसऱ्याचें सुद्दां. पण हांवें एक हें म्हणलेलें हे जेन्ना बील हाडलें तेन्ना हांवें म्हणलें फूड सेक्युरिटी आमकां जर आमची गोंयकाराची करपा जाय जाल्यार ते कदाचित हातूंत एखादें साध्य जावंक शकता. पण ताचे बरोबर आनीकूय निर्णय खुबशे घेवचे पडटले. टॅनंटांक मालक खऱ्या हातूंत मालक करूंक जाय न्ही तांकां. आज कितें जालां आज प्रत्येक जाण आपली डिक्लेरेशन मागपाकूच फुडें सरना ही परिस्थिती आसा. कारण कितें आसा नांव आसा आज्याचें हें म्हणून आनी आतां ताका येर्देरी कितले जाले त्यामुळे कोणूच फुडें. सो त्यामुळे हाका कितें तरी रेव्होल्युशनरी निर्णय घेवचो पडटलो. बाबा खरोच कोण रोयता 10 जाण 15 जाण तांचे भितर एकठांय पण जावन म्हणजे ते कितें एक कॉम्प्रोमायज करतले आनी तूंच गे रे ही परिस्थिती येवची ना. त्यामुळे रेव्होल्युशनरी निर्णय कितें तरी जाय. हे एक हांव म्हणटा थोडोसो रेव्होल्युशनरी. पण तातूंतूय जे प्रश्न पळय आसा शेतीचे म्हणजे हांव म्हजे स्वताचे ओपिनियन पळय ते सोडपा खातीर सरकाराक म्हणजे बेनिफिशियरी लेजिस्लेशन हें बेनिफिशियरी लेजिस्लेशन जर हें तर ताजो बेनिफीट जो पावपाक जाय पळय तो आजून पर्यंत म्हाका तरी दिसता की आजून पावूंक ना. खऱ्या अर्थान पावूंक ना. आनी त्यामुळे कितें आतां खुबश्यो इलिगॅलिटी सुद्दां ह्या हातून जाल्ल्यो आसात. आनी केन्ना हो सोडयतले आमचो म्हाका केन्ना केन्ना प्रश्न पडटा. म्हणजे हांव पार्टीचो हें म्हूण उलयना पार्टीच्या फोरमाचेरूय हांव हें उलयतां. केन्ना हो प्रश्न सुट्टलो काय असोच हें जायत उरतलो हो प्रश्न हांवें पार्टीच्या फोरमाचेर सुद्दां केन्ना केन्ना हें केला उपस्थीत केला. पण कितें जाता कोणूच आन्सर ना ताची. म्हणूनच कदाचित भुमिपुत्र हे बील पळय जे आयिल्लें भुमिपुत्र ह्या बिला मार्फत ते थोडोसो सॉल्व करूंक सोदताले पण ताकाय बी विरोध जालो. कळ्ळें. ते एक चुकीच्या पद्दतीन ते हाडपाचो प्रयत्न जालो तेका लागून. त्यामुळे हांव अशें म्हणजे इंडिपेंडंट ओपिनियन जर पार्टीचो हे आसल्यार हांव सपोर्ट करतात त्या ह्या बिलाक. कारण आनीकय खूब गजाली जावपा जाय अशें म्हाका दिसता. म्हणजे अमरनाथ बाबां कडेन वयता की तुमकां अशें दिसता की अशें एक लेजिस्लेशन हाडलें म्हणजे एक शेतकार आहा म्हाका भिरांत कितें दिसता की एक शेतकार आसा तेतून एक प्रोविजन आसा की कंपनी नाल्यार कॉपरेटिव्स शेत करूं शकता आनी तेचे खातीर ती शेत जमीन घेवं शकता. आतां जशें खलप बाबान सांगलें की सगळेच लोक हांगा येवपाक सोदतात तशे लोक हांगा कंपनी घेवन आयले किंवा कॉपरेटिव्स घेवन आयले आनी तेणी शेतां घेतली. आतां हातून एक प्रोविजन आसा की 3 वर्सां भितर तुवें ते कल्टिवेट करपाक जाय. आतां ताचे रुल्स कितें फ्रेम जातले आमकां अजून मेरेन खबर ना. सपोज तूं एक 10,000 जागो घेतलो 1,000 तेतूंतलो तूं शेत लायलें आनी जशें कांय
जाग्यांनी इंडस्ट्रियल इस्टेट असो जाल्यार आनी कांय जाग्यांनी असो तो इंडस्ट्री 20% चलयता आनी 80% तो आपल्या कामगारांक रावपाक घरा काडटा म्हणजे तो रियल इस्टेट करता थंय अशें कांय जाग्याचेर आमकां पळोवपाक मेळटा हे सगळ्याचो गैरवापर जाव येता आनी खरोखर आतां शेतां म्हणून राखपा खातीर उरल्यात तरी काय कितें गांवगिऱ्या वाठारांनी जसो उल्लेख जालो कातर हय खाजन हय थोड्यो मोळयो आसा हय थोडी गाळवां आसा गाळवा आसा थोड्यो माटयो आसा माटयो आसा. जेंच्यान तशें सांगलें की खाजनाच्या शेतांत आपणाचे जे पागेर आसा थंय शेतान उदक मातशें कंट्रोल करपाक थंय पुराळ घालता सो हे सगळे शेतांचे भाग आसा तर शेतकारांचे जर खरेंच अर्थान जर हें सरकार तें बील हाडटा सरकार शेतकार शेती जमीन आनी गोंयचो सैम वांटोवपाक जर हें बील हाडटा कसलोच हिडन एजंडा नासतना जाल्यार आमी तेचें स्वागत करता हिडन एजेंडा कितें आसूं येता हिडन एजंडा तुमीच आतां सांगलें न्हू की थोड्या जाग्यान तें एग्रीकल्चर करप आनी सायडीक सगळ्यो बिल्डिंग्यो हांवें म्हटलें तातूंत स्कोप आसा कित्याक ती तेंच्यांनी तशें म्हटलां तेतून सो आतां भाईन सुद्दां सांगलें कितें मोपा प्रकार कसो जाला हय. की दिसा दोळे ते डायरेक्ट एडवर्टिजमेंट दिवपाक लागले कसलीय जमीन दिया ही जमीन दिया कित्याक दिया हय. मोपा जाला म्हणटकूच ते सायडीच्या जमनीक वालोर येयला हय सो हो प्रकार असोच जावं येता हय आतां हें बील जें कोण इंट्रोड्यूस करतलो तो कोण मंत्री करतलो मंत्री कोण बाबूश मोन्सेरात हय तेणी पयलीं स्वताक पयलीं ताळगांवां जो आमदार आतां तो पणजेचो आहा पयलो ताळगांव आसलो हय सो ताळगांवां पयलीं शेती कितल्यो आसल्यो त्यो शेती कितल्यो पुरावल्यो त्यो कोणी पुरयल्यो हेचो अभ्यास करपाक जाय आसलो ताळगांव वाठार काबार जालो आयज ताळगांवची शेतां खंय ताळगांवचे शेतकार म्हणजे फामाद फक्त थंय तांदूळ उत्पन्न जायनासलें थंय भाजी जाताली वारवे जाताले बाकी इतर खूब कितें जातालें पूण ताळगांवचे पयलीं स्वता जो मंत्री हें बील मांडटलो ताळगांव कितें जालें ताळगांव तो प्रोटेक्ट कित्याक करूंक शकलो ना ताळगांवां शेतां कित्याक पुरयलीं हेचेर अभ्यास करूंक जाय आसलो आनी हें जें बील हाडलां आमी स्वागत करता कित्याक शेवटी कित्याक हें बील हाडल्या उपरांत शेती आमची प्रोटेक्ट जातली अशें दिसता पूण तितून जर हिडन एजंडा आसा जे दोन शब्द थंय घातल्या इंडस्ट्री कंपनी हे शेतकारांक कित्याक लागता खंयच्यो इंडस्ट्री आनी खंयच्यो कंपनी कित्याक कंपनी जाय आमकां शेतकार गोंयचे नीज गोंयकार नीज शेतकार जे आसा ते सक्षम आसा आपणाची शेतां वांटोवपाक शेत जमीन वांटोवपाक तांकां सरकारान प्रोटेक्शन दिवंक जाय तांकां सपोर्ट दिवपाक जाय ही जर बील हाडलां ते एके वाटेन तुमी बील हाडटा शेतकाराच्या नांवान आनी दुसऱ्या वाटेन जर तुमी ह्यो कंपनी इंडस्ट्री घालून जर तेचो गैरवापर जर जातलो जाल्यार म्हाका दिसता हितून कितें तरी काळें बरें आसा हितून कितें तरी हिडन एजंडा आसा ते पयलीं हेंच्यांनी बील जें ड्राफ्ट केलां त्या ड्राफ्टिकांक तेंच्यांनी गोंयचे जे शेतकार आसात गोंयचे जे शेतकारांचे विविध क्लब आसा शेतकरी संघटना आसा तांकां घेवन बसलेले काय हें ड्राफ्ट करता आसतना हो म्हजो मोठो प्रश्न हे कोणी ड्राफ्ट केले हे जे एसीन भोंवता गाडयेन भोंवता जावं तुमी सांगल्या प्रमाणे जे फॅशन शो कसो शेतान देंवता आनी आपणाची बानयानां लोळयता हांवूय शेतकार म्हणटा असले शेतकार बसून ही बिलां ड्राफ्ट करतले आनी ताका कितें जैत मेळटलें आमच्या गोंयांत जे खरे शेतकार आसा खरे शेतकारांची संघटना आसा तांकां घेवन बसोन हें बील ड्राफ्ट जावपाक जाय आसलें तांकां वांगडा घेवन कायदे करपाक जाय आसले म्हणजे एका तेच्या आमी ताका मागीर सजा मेळटली तें शेत घेतलें ते कायदे खंय आसा कितें आसा कांयच स्पश्ट ना सगळें स्पश्ट जावपाक जाय नाल्यार उल्लेख जाला तशें भुमिपुत्र बरें आसलें बरें कितें आसलें भितर आनी बरें आसलें ते रातच्या वक्तार कित्याक येयलें आनी रातच्या वक्तार येयले जाल्यार ते भायर कित्याक पडले सो असलीं कामां असले प्रकार हांव तुमचे कडेन येता पूण तशें पयलीं मामरे बाबा उत्तर दिवं म्हाका हाणें जें म्हणलें हाचेर एक जरा इंटरप्ट करपा जाय हय म्हणजे कोऑपरेटीव सोसायटीज कित्याक सांगता तुमकां आमचे शेतां पळय आसा न्ही ती कितें जाल्या फ्रॅगमेंटेड जाल्या ल्हान ल्हान जाल्या ते. अनइकॉनॉमिकल जाल्या हय फॉर एग्जाम्पल हांव म्हज्या हातूंतलोच एकट्यान आपलें शेत हें केलां म्हणजे भुरग्यांक वांटून दिलां जाल्यार तांकां 200 स्क्वेअर मिटर ताका हें पडटा अनइकॉनॉमिकल त्यामुळे आनी एक विचार फुडें येचो येता की आदी कितें जातालें हय घरांतले सगळे लोक त्या शेतान काम करताले आवय बापूय भुरगीं हांव सांगता तुमकां म्हज्या ल्हानपणांत म्हजे बरोबर म्हणजे पयलें स्वतंत्र जाल्यार हांव 71 हें जालो ग्रॅज्युएट जालो आनी म्हजे बरोबर आनीकूय आशिल्ले हे आनी सगळ्यांक कोणाक गव्हर्मेंट त्याला रोखड्योच मेळटाल्यो नोकऱ्यो बिकऱ्यो आनी ते कितें करताले पळय ते नोकरी गव्हर्मेंटाची पूण जुनान रोवपा खातीर सुटी लीव घेताले सुटी काडटाले मागीर परते सप्टेंबर ऑक्टोबरान परते लुवपा खातीर
म्हणजे 10 वर्सां फाटीं मेरेन सरकारी सुद्दां तो trained नोकरी आसलो. करता असताना लोक सुद्धा शेता खातीर सुटी शेत काडटा. रोवपा खातीर लीव काडप आनी शेत आपले रोवप हे करताले. कालांतरान कितें जालें तुमकां खबर आसा आतां. हय. त्यामुळे आज एक नव्या प्रकारचो एक कॉन्सेप्ट फुडें येता म्हणजे कोऑपरेटिव्ह फार्मिंग. हम्म. म्हणजे एकट्याक जर रोवपाक तुमचें जाय म्हणणें की ते जे शेतकार आहा, त्यामुळे तेंच्यांनी ही एकठांय जे येवन करप. प्रोविजन पळय आसा ही समज तेंचे खातीर आसा. एक खाजन आसा व्हडले. हय. हांवें तुमकां कितले हय. दाखय एग्रीकल्चर डायरेक्टर हय. करून दाखयल्या हय. मोठी खाजनां कळ्ळें सगळी पाड. हम्म. हें जावंक नाशिल्ली सुद्दां जंय मॅनग्रो ना. मॅनग्रो आसा थंय हांव एक समजूंक शकता. हय. मॅनग्रो ना. सरकारान 5-5 कोटी रुपया खर्च करून बांद बांदल्या. गेली 2-3 वर्सां एकटो शेतकार फुडें चलना. जो रोयतालो तोय बी ताणेंय बी सोडले. त्यामुळे आमी हें केल्लें की हें पळोवचें ह्या मोटिवेट करचें. तर अशा वेळार कोऑपरेटिव्ह फार्मिंग कॅन बी ए सोल्युशन. सगळ्यांनी तेचे खातीर हे एकामेकाक provision म्हणजे हाडला. म्हजें शेत आनी तुजें शेत म्हणून हें करता आसतना सगळ्यांनी एकठांय जावचें आनी सगळीं शेतां रोवची आनी वांटून घेवचें आपापल्या हाज्या प्रमाणे. हो एक कॉन्सेप्ट. दुसरो जो पळय आसा इंडस्ट्री आनी कितें म्हणटा पळय ते म्हाका अशें दिसता की कांय इंडस्ट्री अश्यो आसता पळय फॉर एक्झाम्पल टोमॅटो कॅचअप करपी एक फॅक्टरी ती कितें करता की लार्ज ट्रॅक्ट्स ऑफ लँड ती घेता आपूण कितें आनी ताजेर सगळ्या शेतकाराक इन्सेंटिव्स बिंटे दिवन ताका तुमी प्रोडक्शन काडा आमी सगळें दिता आनी तुमचे घेता आमी हय विकते. तुमी जे आमचे विकते घेता. सो हो जो कॉन्सेप्ट पळय आसा तो इलो इलो फुडें येत आसा. कदाचित गोंयानूय त्या प्रकारचो कांय हें येवंक शकता पण हें टूर आतां पॅडी पुरतें हें आसा. हय. पण पॅडीच्या बरोबर मागीर दुसरें काय हें आसता. इवन पॅडीच्या बाबतींत जावंक शकता न्ही की पॅडी सगळी आपली मोठ्या प्रमाणात घेतली. कित्याक अशें कांय प्रपोजल आयिल्ले अशें हांव आयकिवान आसा की व्हडली शेतां पाड आसा पळय ती कोण तरी कंपनी घेता आनी सगळें रोयता. कळ्ळें न्ही आनी त्या फार्मरांक कितें तरी लीज म्हणून पर स्क्वेअर मिटर अमूक पयशे घेवन अशें जावंक शकता न्ही. तेचे खातीर ही कारण provision कितें हाडला अशें आसा? तुमकां दिसता. आमकां नवे जे काय पळय प्रयोग आसा ते करचे पडटले. हय. शेतकाराच फक्त आपले जर रोवपाचे आशिल्ले येन्ना रोयतले आसले न्ही. रोयतले. हांवें तुमकां एक एग्जाम्पल दिलो कातराचो 5 कोटी बांदून हें आला बरें आसा सगळें तरी बी एकटो रोयना. म्हणजे कितें इस्पायट ऑफ द फॅक्ट दॅट इतले इन्सेंटीव आसात. म्हणजे ट्रॅक्टरान हें करतलो इन्सेंटीव आसा. फुडें तुका आनी कितें 75% तें पर्यंत आसा. सबसिडीज आसा. हार्वेस्टिंगाक हें आसा. हय. इतले इन्सेंटीव आसतना जेन्ना लोक फुडें येना रोवपाक तेन्ना वेगळ्या प्रकारचे प्रयोग आमकां करचे पडटले. आमी सुद्दां केन्ना विचार करताले फार्मर्स क्लबा तर्फे एक एक्सपेरिमेंट म्हणून एक थोडो भाग घेवचो आनी रोवचो अशें. मागीर कितें जाता लोक पळयता आनी मागीर फुडें सरता. फुडें सरता. ह्या तर हे प्रयोग जावपा जाय ह्या असं म्हाका प्रयोगान दिसता. फक्त कितें जावपाक आनी हातून आमी नेगेटिव्ह सायड पळोवची न्ही. लेट अस सी पॉझिटिव्हली ऑल्सो. तेणी बिलाचें स्वागत केलं ना, ना. पण तेणी एक धोकोय उक्तायला. नाही, धोको असतात न्ही. हांव तुमकां सांगता प्रत्येक कायदो पळय तातूंत पळवाट काडपाची म्हणजे जे बिलाक असतात. तेणी सरसकट विरोध कळ्ळें करून न्ही. बरें म्हणून म्हटलं हय, तेणी. पण पण त्यामुळे हे जाव येता हे तेणी हांवें बिलाक- तुमकां मुद्दम कितें सांगलें ताचे नेगेटिव्ह बरें आसा पण म्हाका जे पॉझिटिव्ह दिसता हय. ते हांवें तुमकां आतां हांव सांगलें. बर्डेंग मदीं चर्चेन हाडटा की ह्या हितून एक प्रोविजन आसा ह्या बिलान की टीसीपीन इयरमार्क केल्ली जी जागा आसतली इतर कारणां खातीर ती तुमची एग्रीकल्चरल लँड म्हणून गृहीत धरली वयची ना अशें सरळ तेंच्यांनी एक पॅरेग्राफ घातिल्लो आसा. ओडीपीन आसत रिजनल प्लॅनान आसत. म्हणजे आतां तुमी ज्या जागे खातीर झगडटात फाल्यां सकाळी ती जागो जर तेंच्यांनी इयरमार्क केलो की आमकां हांगा एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स काडपाक जाय तुमचे म्हापसा आतां बस स्टँड कितलेशे बांदतात ते तितून आनी एक व्हडलोसो एक बस पोर्ट नांवाचो एक कितें तरी संकल्पना हांगा बांदपाक जायी. फाल्यां तुमकां रवींद्र भवन बार्देशांत जाय म्हणून आतां खूब वर्सां ते सुरू आसा. खंय बांदपाचे जागे पळोवन जाले तर हांगा बांदतले म्हणून समजा तेणी फाल्यां जर टीसीपीन जर ते आपल्या आउटलँड डेव्हलपमेंट प्लॅनान हें केलें जाल्यार तुमी कायदेशीरपणान ती शेत जमीन म्हणू शकचे ना. म्हणजे ती जर जमीन कोण दुसरो घेवं शकता जाल्यार तो घेवं शकतलो विकली कोणी जाल्यार. म्हणजे ती तुमचें जे आयज मेरेन जे प्रोटेक्शन आसलें तें प्रोटेक्शन घडये वचूं येता. म्हाका खबर ना खंयचो कायदो खंयच्या कायद्याक सुपरसीड करतलो भाई मागीर सांगतले ताचेर. पण म्हाका एक भंय दिसता एक लेमॅन म्हणून म्हाका भंय दिसता की अशें जाव येता. जाव येतले काय ना म्हाका कायदेशीर खबर ना पण एक म्हाका विंडो दिसता की बाबा ह्या विंडोंतल्यान ते जाव येता. तर तुमी ह्या सगळ्या मूव कडेन कशें पळयता? फर्स्ट ऑफ ऑल आयज सरकारान जे बील हाडला हय. हांव ताका
अमरनाथन सांगला त्या प्रमाणे आमी ताका वेलकम करता. हय वेलकम करता आसतना तुमी पयलींच इंट्रोडक्शन दिता आसतना पॅडी फिल्डाच्या बाबतींत उलयल्यात तुमी न्ही. हय शेतकारांनी फक्त भातूच लावंक जाय आनी बाकीचे आनी कसले लावंक जाय अशें. तर तेंच्यानी अशें प्रोविजन केलां शेत म्हणजे भात शेती. येस तेच एक्सप्लेन करता की गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हय जेन्ना आमी शेतां लायतात हय आमच्या म्हापशा शहरांतले उलयता आनी सरावंडींग आमचे बार्देस तालुका आनी पेडणे तालुक्यांसून जास्त उलयता. हय पावस खूब पडल्या उपरांत हय. आमचे शेतकार न्ही एक खाणी पिकोवपाक कमीत कमी आजच्या हितून 10,000 सुमार खर्च आसा आमकां. हं. आतां कोणाकडे ट्रॅक्टर आसा आदी आमी बैल बी घालताले. आमचे शेतांनी देवपाक आमकां गव्हर्मेंटान पिडिएनसून कोणी कोणी बांद घातल्यात रस्त्याचे कुशीन ब्युटिफिकेशन केलां आमकां ट्रॅक्टर घालपाक वचपाक मेळना. हं. तेंच्यांनी कितें केलां कंस्ट्रक्शन केलां फुटपाथी बांदल्या आनी धाकटी वाटी ठेवल्या हं. आनी एक खंयचो वाटेनसून जर दुसऱ्या शेतांसून मशिनरी व्हरपाक मेळना. मेळना. आमी ऑब्जेक्शन हाडलें आमचें आयकूंक ना. सपोज आतां आमच्या शेतांनी म्हापसा शहरांत म्हणजे जे लोक सांगता की आमी हे शेतकारांक राखण्या खातीर हे करता ते शेतकारांची वाट सुद्दां तेंच्यांनी प्रोटेक्ट करूं ना. आमकां वचपाक गेले जाल्यार आमकां कोर्टान वयचें पडटा तें मोडपाक आमकां परमिशनां कशीच मेळना. सो ते सोड आतां पावसान जेन्ना आमचे खोल्ले वाठारांसून म्हापशा आमी रावता न्ही सगळें वयलें उदक कंप्लीट आमच्या शेतांनी येता. शेतां आमची पिड्ड्यार जाता. शेतां पिड्ड्यार जाल्यार आपण 10,000 आमी खर्च करतात न्ही एक खाणी हे करपाक तर सरकार आमकां कितले पयशे दिता हेक्टरा फाटल्यान 10,000 रुपया दिता. एक हेक्टर म्हणजे 10,000 स्क्वेअर मिटर म्हणजे एका मिटराक 1 रुपया. हं. तर सरकार जर शेतां आमकां जर कर म्हणटा आनी शेतकार शेतां कशी करतलो हे सरकारान पयलीं आमच्या शेतकारांचें प्रोविजन करून दवरपाक जाय की 10,000 आमचें कांय जायना की 1 रुपया पर स्क्वेअर मिटरा फाटल्यान पडले आनी आमकां खर्च कितलो येता आनी आमी एक खाणी म्हणजे 4,000 स्क्वेअर मिटर बरोबर काय ना. एक खाणी म्हणजे 4,000 स्क्वेअर मिटर पूण आमकां खर्च 10,000 दिता जाल्यार आमी 1,500 आमकां 1.5 रुपया नुकसान जाता न्ही. पूण आमचो घाम आमचे कश्ट शेत करप म्हणजे पयलीं आमकां आतो कोणसो मारचो पडटा मशीन घातल्या उपरांत परत मेरो बांदच्यो पडटा मागीर आमी बियाणे घालता केन्ना ओंपता कोण तरवो लायता तरवो लावपाक बी खर्च येता. सगळें जाल्या उपरांत जेन्ना आमी शेत जेन्ना जास्त पावस जाल्यार कुसताय ते कुसता पावस पडल्या उपरांत गेले आमचे व्हांवून गेले ते एक जाले आनी सरकार जर आमकां 10,000 दिता जाल्यार आनी ते बी म्हणटा जर तुमी शेत जर करूंक ना तर 3 वर्सां भितर आनी असोच जर करीत रावले आनी शेतकारांनी मरपाचे ताका लागून सरकारान आमची शेतां जर पिड्ड्यार जाता जाल्यार सरकारान ताका स्पेशल पॅकेज दवरची पडटली. 10,000 लागून आमचो जीव आमचे सगळी फॅमिली आमकां महाबळे साहेबान म्हटलें आतां की आमी ल्हान आसतना आदी सगळीं जाण घरांतली वयतालीं पूण आतां तशें ना. आतां जर शेतान जर आमी जर गेले म्हापसा शहरान मूळ मुद्दो असो आहा की शेत जमीन जी आसा ती फक्त शेतकारच विकत घेवं शकतलो हेचे फुडें अशी जी प्रोविजन केल्या तेची लागून शेतां वाडटली काय शेतां कोण विकत शेतकार सरकारान 2 तरेनसून आयडिया केलेली आहा. आतां आमकां आयजूय म्हाजे कडेन रिपोर्ट जो आसा पेडणे वाठारांसून बार्देसासून मामलेदाराचे मनीस आयज सर्वे करपाक भोंवता आनी कोणाकूच खबर ना तसो सर्वे करपाक भोंवता. पेडणे तालुक्यान जास्त जाल्लेले आसा कित्याक लागून पेडणे तालुक्यान जी शेतकार जे आसा न्हू खंय भायर आसता. सपोज कोण लंडनाक आसा कोण खंय आनी कामाक खंय गेला महाराष्ट्रान गेला पुणा गेला जर तांकां नोटीस पावपाक जाय न्ही. आतां तो वचून ते रिपोर्टिंग करप चालू आसा थंय कोणूच ना आनी आतां फाल्यां सकाळीं मामलेदार ताका ऑर्डर काडटलो. पूण हेका लागून शेतां टिकून रावतली काय वयतली आमकां टिकून दवरलेली जाय. सपोज आयज आमी आज प्रत्येक जाण आमी तुमच्या माध्यमांतसून गोंयच्या लोकांक सांगूंक करता आयज की आमच्या जाणट्यांनी हांव म्हाज्या आज्याचो बापूय म्हणजे आजो पण जो आसा न्ही तेंच्यांनी शेतां भाटकारांची घेतली. भाटकारांचे भुरगे तेन्ना शिकपाक लागले कॉलेजीन वचपाक लागले पूण आमचे जाणटे फक्त शेतानूच आपल्या भुरग्यांक धाडूंक लागले. काही शेतकार तशेंच उरले अडाणी कशे उरले आनी ताका अडाणी दवरपाचो प्रयत्न केलो. शेतां राखून दवरपाक जाय अशें तुमचें म्हणणें आसा. हांव बाई कडेन परत वयता की ही एक मूव जाली की शेत जमीन फक्त शेतकारांनीच विकत घेवपाक जाय. ही पुरेशी आसा की तेच्या वांगडा आनी कितें करपाक जाय कित्याक ते कन्वर्जन जर बंद जातलो की शेताची खालची जी जमीन आसा ती दुसऱ्या जाग्या खातीर वापरपाचो जे प्रमाण आसा ते रोखपा खातीर आनीक कशे कायदे करपाक जाय. पयलो आक्षेप ह्या बिलाक आसा तो कित्यासाठी फक्त भात शेती पुरतेच तुवें मर्यादीत हाडला. हांवें तेच पयलीं सांगलें डेफिनेशनान एग्रीकल्चर शेत जमीन म्हणजे फक्त शेत जमिनी पुरती जाली तर म्हजो प्रश्न आसा की ह्या गोव्याची एक लिमिटेड जमीन आसा मर्यादीत स्वरुपाची जमीन आसा आनी शेत जमनीन हॉर्टिकल्चरचो अंतर्भूत आसा हॉर्टिकल्चर अंतर्भूत आसा
आणि सरकार सांगता पूरक व्यवसाय करा म्हणून. काजू रानां आसात आमचे कडेन आनी काजू बागायती आसात, माड बागायती आसात, आमचे कडेन पोपळीच्यो कुळागरां आसात, सगळे आसात. आनी ती कोणेय विकची, कित्याकय विकची, बागायती कोणाकय विकच्यो, काजू रानां कोणें आज तेच सपाक जावपाक लागला. पण प्रामुख्यान म्हजो पयलो आक्षेप आसा की हें बिल कॉम्प्रिहेन्सीव बिल आसपाक जाय आसलें. तें फक्त भात शेती पुरतें मर्यादीत करून गोंयचें संरक्षण जाय तशें म्हाका दिसना. दुसरो फुडें प्रश्न कितें घातला, टावन प्लॅनिंगान तुमी जर दाखयलें की जमीन आमी बिगर बेज शेतीसाठी वापरतले म्हणून, तर हो कायदो लागू जायना. आनी आमी पळयल्लें आसा दर 10 वर्सांनी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक रिजनल प्लॅन म्हणून करता आनी ह्या रिजनल प्लॅनान कसो गोंधळ घालून सगळो दवरला. पीडीए कशी करता आनी कितें करता. म्हणजे ह्या बिलाचो उद्देश साध्य जायत अशें म्हाका दिसना. हें एक इश्यू जालें. दुसरें 2012 सालान 25 मार्च पळय तुमी, म्हणजे जवळ ताका कितलीं वर्सां जालीं, 2012 सालचे हो रिपोर्ट. आज परत आमी मार्च म्हयन्यान आसा आनी त्या वेळार आमी कॉम्प्रिहेन्सीव रिपोर्ट दिल्लो सरकाराक. तो कॉम्प्रिहेन्सीव रिपोर्ट असो की जमीन आनी पाणथळ जागा, लेक्स, नदी, व्हाळ ह्या सगळ्यांचें संरक्षण जाणारो कायदो आमकां आसपाक जाय. शेत जमनीची व्याख्या आमी अशी दिल्ली की कुळ कायद्यांची व्याख्या दिली अशी ती व्याख्या आमी स्वीकार. म्हणजे ह्या नव्या विधेयकान तांच्यानी दुरुस्ती करून कुळ कायद्याची शेतीची व्याख्या ती घालपाक जाय. ते पास न करता फाल्यां 2 महिन्यांनी परत हाडचें बील. त्या वेळार ह्या रिपोर्टचो ताणें विचार करचो आनी एक कॉम्प्रिहेन्सीव बिल तयार करचें. फ्रॅगमेंटेशनचो उल्लेख आमच्या मामरे साहेबान केलो की 200 मिटर शेत जमीन कोणाक तरी दिल्या म्हणून. आमी प्रिव्हेन्शन ऑफ फ्रॅगमेंटाचो पळय, प्रिव्हेन्शन ऑफ फ्रॅगमेंटेशन अँड कन्सोलिडेशन ऑफ एग्रीकल्चर प्रॉपर्टीज हो कन्सेप्ट आसा, तो वापरूंक जाय. स्टँडर्ड ऑफ कल्टिवेशन आमी लावपाक जाय. भात शेती म्हणटा आमी कांय करिना आनी केली जाल्यार कितलें उत्पन्न येवंक जाय, हे स्टँडर्ड ऑफ कल्टिवेशन आमचे कडेन ना. ते लागू करपाक जाय. म्हणजे दुसरें फक्त जमीन घेवन बसून तरी फायदो कितें, उत्पन्न काड त्या मनशान. समजा काही लोक असे असतात की सिकनेसाक लागून, ओल्ड एज लागून किंवा घरान आनी कोण ना तो करूंक शकना, अशा वेळार कितें कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम तांच्यान करूं येता. सहकार शेती उल्लेख तुमी केलो, सहकार कोणी करपाक जाय, हांगा आमी उल्लेख केलो आसा की कमीत कमी एक 10 फार्मर जर एकठांय जाले आनी एकमेकाक लागून जी जमीन आसा ती ताणें एकठांय येवन करची. कोणी तरी कंपनी हाडली आनी ती कंपनी घेवन वतलो अशें आसपाक जायना. अशें अनेक प्रकारचे सूचना भितर आसात. आनी एकदां कुळ म्हणजे कोण, मुणकार म्हणजे कोण, भाटकार म्हणजे कोण, हें पण भूरूपांतर कशें थांबयतले, भूरूपांतर कशें, कन्वर्जन कशें थांबयतले. कशें थांबयतले की तुमी जे रिजनल प्लॅन कन्सेप्ट हो आसा जो बरो आसा, कित्याक कालांतरान जमनी विविध कारणांक आमकां लागू जाता. पण आमी थारोवपाक जाय की ह्या गोव्याची भूधारणा क्षमता कितली आसा, कितले लोकांक ही भुमी सांबाळून घेवंक शकता. गोंयचे मुंबय जावपाक वेळ लागचो ना, त्या दिशेन आमी गेल्यान आतां चालू, आमची वाटचाल चालू आसा. गोंयचो बंगालचो कलकत्ता जावपाकय वेळ लागचो ना. आनी आमी फक्त सांगीत आसात की गोवा लोकांक आपयत आसात आमी, या गोव्यान या, गोवा गो, ही आमची सरकारची सारकी ऑफिशियल भुमिका आसा. खंय खंय तरी आतांच आमकां बाबा फुडलीं 100 वर्सां गोंयची परिस्थिती कशी आसतली हें चित्र दूरदर्शी जे हे आसात, राजकारणी आसात आमचे, तेंच्यांनी करपाक जाय. मामरे बाबा कितें तरी सांगपाचें आसा. हय, म्हणजे 2 हाजे बाबतींत म्हाका म्हणजे पॉझिटिव्ह सायड पळय आसात कांय गोश्टीच्यो, त्यो मातश्यो सांगपा खातीर. एक म्हणजे पॅडी करपा खातीर एक कारण अशें आसूं येता की प्रिन्सिपली आमी मॉन्सून देश आमचो, म्हणजे पावसान, आनी पावसान प्रिन्सिपली खंयच्याय हातूंत जर आमी घेता पळय जे मुख्य पीक, मागीर ते खाजनान आसूं, मळयेन आसूं, खंय आसूं, ते भात. त्यामुळे म्हाका दिसता खुबश्या थोड्याशा हाजेर सर्वेचेर सुद्दां वन रेकॉर्ड रायटाचेर हे करता आसतना पॅडी फूड म्हणून क्लासिफिकेशन केल्लें आसा हाचेर. जमनीचे भरड म्हणून सुद्दां बरयलें जाल्यार हे कितें घेता, पॅडी. त्यामुळे अशें क्लासिफिकेशन प्रिन्सिपल क्रॉप ते आमचे. मागीर आमी रबीचे कडेन केन्ना केन्ना भातूय घेता आनी त्या बरोबर वेजिटेबलूय करता, हे वेगळे भाग. पण प्रिन्सिपली मॉन्सून पिरियड पळय आसा, त्यामुळे आमची क्लासिफिकेशन पळय आसा
खुबशा माहिती सकयल आसूं ना हो वा एक प्लॅटेचर technical- आसूं हो टेक्निकल मुद्दो जालो हय, पण नाही, त्यांची तो भीती तांचो किती हे आसा बरोबर आसा हांव म्हणटा भीती किती आसा की इट आता शूड बी सांजे- इट शूड बी सांजे- सर्वसमावेशक सांजे केपेच्या ह्या भागात ऊस आसपाकच लायतात. जाय ऊस लायतात. एग्रीकल्चर ती शेती डेफिनेशन प्रोटेक्ट कशी करतले एग्रीकल्चर डेफिनेशन पळय जे हातून आसा टेनन्सी लॉन हय तातूंत जे सगळे धरला भितर व्यापार तेका कसं? तुम्ही एग्री आसा हय हांव स्वता हे हय एग्री आसा म्हणजे ते एग्री आसपाक आसा जाय त्याक तशें. आसपाक जाय आसपाक जाय पण हातून पॅडीचो जो हे केला पळय तो ह्या संदर्भात हम्म. दुसरें टावन प्लॅनिंगाचे पळय जेन्ना रिजनल प्लॅन जे क्लासिफाय करतात जमीन तेन्ना कितें जाता चडशे हायवेज आनी मेन रोड्स पळय आसात मागीर ते विलेजीस सुद्दां आसूं ताज्या कुशीची जमीन सेटलमेंट म्हणजे ते शेती आसून सुद्दां ते सेटलमेंट जाय म्हणून क्लासिफाय जाता हम्म. बाय वे ऑफ हे कारण ती हाज्या मेन रोडाच्या देगेक आसा हम्म. म्हणून तातूंतली कांय जागो केन्ना केन्ना सेटलमेंट असो खुबसो तुमी पळयतले मागीर ती नॅशनल हायवे आसूं स्टेट हायवे आसूं अनलेस इट इज खुबशी पाणथळ असली जाल्यार गोश्ट वेगळी तेका आक्षेप नाही ना. सांगता हा. ते कित्याक ताजो पॉझिटिव्ह फायदोय सांगता हा. केन्ना केन्ना आज जमीन आपली स्वता घेवन विकती घेवन थंय घर बांदप हे गोमांतकियाक शक्य खंयच्याय ना. खूब डिफिकल्ट जाला शक्यच ना त्यामुळे हांव सांगता हाजो थोडोसो फायदो पळय ज्या शेतकऱ्यांची जागा हायवेच्या आणि मेन रोडाच्या तांकां automatic settlement मेळटा. ऑलरेडी घेतला ताणी कित्याक तांकां दोनूय गजाली तातूंत एक ल्हानशें आपलें घरूय ताका बांदूंक मेळटलें आनी त्याच बरोबर शेतूय जाय जाल्यार करूंक न, मेळटलें भय कितें आसा हो एक तातूंत? फायदो म्हणजे नाही, नाही, तातूंत अशी भय- घरां नाही, उबी नाही, जाल्या नाही नाही, भय because कितें of आसा that. की आमची जी कळ्ळें? शहर आसा हय. खंयचेय तुम्ही शहर घ्या फोंडा घ्या मडगांव घ्या पणजी घ्या किंवा म्हापसा घ्या ताच्या भोवती शेतां अजून आसात हय. अजून आसात फाल्यां जर ते जर त्या टीसीपीच्या जर खंयच्या डेव्हलपमेंट प्लॅनान जर ती जमीन इन्क्लूड जाली आणि ह्या कायद्यानुसार ते शेत ठरचे ना ही भीती आसा शेतकार भीती ती आसा नाही ताजे खातीर कितें आसा जेन्ना हें जाता एक्सपान्शन जाता सिटीचे पण हो आतां नवो तुमी कायदो पळय इतर कायद्यांक supersede आयचो करतो एक भाई. रिपोर्ट आसा पळया हय की 60% म्हणजे म्हाका दिसता इकॉनॉमिक सर्वेन ताणें म्हणलां 60%च्या वयर काय 65% लोक सिटीनी रावूंक लागलेत आता 35% लोक आमचे आता हातून रावूंक अर्बनायझेशन अर्बनायझेशन जर जातलें जाल्यार एक्सपान्शन जावंक जाय सिटीचे सिटीनी खंय जागो हो उरलेलो जो आसा कायदो आसा न्ही हो इतर कायद्यांक सुपरसीड करतलो आता एक्झॅक्टली हांवें त्या कायद्यान तरतूद कितें आसा ते वाचूंक ना तर ते कित्याक तशी copy सुपरसीडाचे हातांत काय पडूंक म्हणूंक ना इट इज सायलेंट ऑन पण दॅट ताणें ते आउट TCP ऑफ ताका बार वेगळा ऑफ सिव्हिल कोर्ट्स म्हणलं टीसी हय. आणि सिव्हिल कोर्टाक बार. ताणें बार केला हय, बार ताणें भितर केला पण बेसीक म्हजो उद्देश आसा तो असो की हो कायदो जास्त कॉम्प्रिहेन्सीव व्यापक स्वरुपाचो आसूंक जाय सगळ्या प्रकारची शेत जमीन भितर दवरूंक जाय घरां जाय आमकां फार्म हावस हे प्रोविजन कायद्यान आसा provision आसा. फार्म हावस एक ठरावीक जमनीन तुमच्या अमूक एकरी 120 मीटर पर्यंतच्यान नीज गोंयकाराक हे मेळूंक जाय ताजो फायदो तरतुदी करून करूया बरडे बाबा कितें पळय सांगपाचें? सगळ्यांक पयलीं हय हो 2020चो लँड यूज मॅप हय. ऑफ म्हापसा नॉर्थ गोवा आणि प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन हय, केल्लो असो दाखया सायडीन दाखया की अंडर सेक्शन 26 ते वयले प्लास्टीक काड अंडर सेक्शन ऑफ अंडर सेक्शन 26 ऑफ द गोवा डोमेन एंड ड्यू टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग ऍक्ट 1974 हय हे नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन बुक तयार केल्लो म्हापशेचो स्पेशल हय तेन्ना आमकां तेतून आढळून येयलें हय की शेतकार भाटकार आणि कोमनीदाद हय आणि टेनंट हय भाटकार आणि कोमनीदाद हय तेंची नांवां तशीच दवरली हय आणि जे टेनंट जे असले टेनंटाची नांवां खंयसरूच तेंच्यांनी रिफ्लेक्ट करून दाखोवंक ना म्हणजे आमी ऑब्जेक्शन हाडलें आणि धर अशें कापून धरलें की सरकाराक ह्या की आमी जी शेतां सांबाळून दवरलेली ही आमची शेतकारांची नांवांच ना टेनंटाची नांवांच ना भाटकार आनी कोमनीदाद आतां आमचे मामले साहेबान म्हटलें कितें की शेताच्या कुशीक रस्त्याच्या कुशीक जी जागा जी आहा सेटलमेंट झोन दाखयतात काही लोक आमचे शेतकार शेतां करतात काही लोक कितें जालें पोटाक लागून कितें करतात सायडीक धाकटी स्टॉलां घालता तर सरकाराक हांव विनंती करता तुमच्या माध्यमांतसून जर बील हाडटा आसतना हे जे शेतकार जे आसा टेनंट जे आसा तांकां काम सरकार दिवच शकना खंयसर आनी जायना म्हणटात तुमी तरी बिजनेस करा म्हणटा काही शेतकार आमचे भाव टेनंट रस्त्याच्या कुशीक कितें ऑमलेटीचो घालतात काळंगां विकतात भाजी विकतात कितें करतात ताका लागून आमकांय भंय पडला सरकाराचो तुमी फक्त शेतांत करा म्हणटा आनी शेतां जर करूंक गेले जाल्यार शेतांय बुडटा
ताका लागून सरकारान हे बिलान स्पेशल कितें तरी प्रोविजन करपाक जाय की रस्त्याचे कुशीक जी कोणाची शेतां आसा तेंचे पोटां भरपाक तेंचे भुरगे जर बेकार खंय नाल्यार तर वायट व्यसनांक वयता कोण मोटको खेळटा आनी कितें खेळटा तसले व्यसनांक कांय जाण वयता ते वयचे ना तांकां कितें तरी धंदो करपाक सरकारान हे माध्यमांतसून कितें तरी विचार करपाक जाय आनी मेन आज शेतां म्हणजे शेतां न्ही शेताचो इन्क्लूड भाग जो आसा न्हू व्हडले व्हडले कुमिदाचे दोंगर आसात तेजेर काजी असतात हालीं उजो लागपाचो कारण कितें आमी विचार केला हेजेर जे कासकार लिफ्टिंग ऑफ कॅज्यू नट्स जे आमच्या टेनंटांक रायट आसा आमकां दुबाव मारता की जाणून बुजून कोणी तरी उजो लायलेलो आसा ते आमचे लिफ्टिंग ऑफ कॅज्यू नट्स कितकी तरी वर्सां जाली वर्सां एकदां ते उत्पन्न काडटा तेंचो जाणून बुजून कोण उजो लायलेलो आसा तेंचे जे मुळां जी आसा कापून काडल्या उपरांत काजी जवळ्या उपरांत फुडल्या वर्सा कितें आसा भाटकार ताका सांगतो आतां आमची काजी ना काजी काबार जाल्यो तेन्ना तुजो रायट कितें काय म्हणटलो तो तेजो रायट गेलो पूण ताका लागून सरकारान हे जे कोण उजो लायतात आमचे हो जो आयज जो आमी जी उलयतात न्ही एग्रीकल्चर काजी येयले भितर माडू येयले सगळे येयले आयज आमी बारीक पयला आमची आयजूय GMR कंपनी जागो ऑलरेडी प्लॅनाक घेतलेलो आसा एअरपोर्ट जो आसा तेजे सकयल दोंगर जे आसा आयजू हांव गेलो थंयसर तेजे सकयल आमचे काजी जे उरलेले आहा आमचे कास्तकारांचे न्हू खूब जाण आमचे कास्तकार पेडण्या मोपा जे आहा न्हू कासार म्हणजे ह्या कायद्यान जे बागायती आसा कुळागरां आसा ती प्रोटेक्ट करपा खातीर प्रोविजन करपाक जाय न्हू आयजूय GMR कंपनी विदाउट एक्विजिशन नाही तो विषय वेगळो काजूचो विषय जो आसा न्हू आयजू काजू तेंचे थंयसर उजो लायले आनी तेंचे विदाउट एक्विजिशन नाही म्हणजे शेत जमीन राखतना बागायती आमकां राखपाक जाय अशें तुमकां म्हणपाक जाय सारकें न्ही हय सारकें अमरनाथ बाब म्हाका एक सांगा की गांवगिऱ्या हळदोण्या सारक्या वाठारांनी तुमी शेत करता मुळान शेतकार जो आसता न्हू तो शेत कित्या खातीर विकता आसतलो शेतां विकपाक शेवटी पयसो न्हू हय शेवटी पयसो आयज लोकांक पयसो जाय म्हणजे ह्या कायद्यान शेत जमिनीची विक्री थांबतली कोण तरी त्या भायल्यान येतलो आनी तो सांगतलो तेच तेंच्यांनी थंय सांगले की धाकटे धाकटे प्लॉट कोणाक वांटून दिले आनी भाव करता हे जावं आतां तेंच्यांनी सोडला तेका लागून ते आमकां एक एक्सप्लेनेशन दिता की ते बरी कंपनी येयल्यार ते सगळे ते करूंक शकता आमकां भंय दिसता की हे बिल तेकाच लागून केला काय खंयच्यो तरी कंपनी ह्या सरकाराक मेवळ्या काय येवन कित्याक जमीन खूप पयल्या तेंच्यांनी अशें सांगलें की सगळे शेतकार एकठांय येवन कॉपरेटिव्ह करूं येता शेतकाराचे कंपनी करूं येता कंपनी करूं येता ते तेच्या फुडें सांगता आमचे गोंयकार जर येवन लागीं येवन कंपनी करता हरकत ना पूण भायले जर येवन कोण कंपनी करूं जाय न्ही तुम्ही कंपनी करूंक ना जाल्यार भायली कंपनी भायली कंपनी घेवपूच ना घेवन आमचे गोंय काबार करूं नाका ना तांचें म्हणणें कितें कोणी तरी ते शेत लावपाक जाय पडन दवरूंक पावना ना पूण ते भायल्या लोकांक दिवंक ना स्पश्टीकरण ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो एक हे आसा 10,000 फार्मर्स प्रोड्युसर कंपनी म्हणून हय आनी त्या हेचे नाबार्डाची हे ती म्हणजे नाबार्ड विल इम्प्लिमेंट इट आनी त्या नाबार्डाच्या हाजे अंडर गोंयान ऑलरेडी 5 फार्मर्स प्रोड्युसर कंपनी जाल्या तातूंतले एक तिसवाडीचे फार्मर्स प्रोड्युसर कंपनीचो हांवूच हे चेअरमॅन आसा म्हणजे आता 2-3 महिने फार्मर कंपनी स्थापन करू शकता हय फार्मर प्रोड्युसर कंपनी जशी एक हे पळय अंडर कॉर्पोरेट इट इज अंडर कॉर्पोरेट अफेअर कंपनी ती शेतकाराची कंपनी आणि प्रत्येक कंपनीक मॅन्डेटरी आसा की 300 शेअर होल्डर त्यांनी करूंक जाय शेतकार ताजे कडेन कृषी कार्ड आसा किंवा ताजे कडेन 114चो उतारो आहा की तो हे म्हणून लागलेलो आसा ते अशा प्रकारे आता ऑलरेडी 5 कंपनी जाल्या सत्तरी जाली पेडणे जाली बार्देस जाल्या तिसवाडी आणि बिचोली सो ह्यो फार्मर्स प्रोड्युसर कंपनी समजा जर फाल्यां हे जर घेवन शेतां घेवन कोऑपरेटिव्ह पद्दतीन जर हे करूंक सोदता जाल्यार तांकां हातून स्कोप मेळ्ळो न्ही लेट अस नॉट हे ओनली ह्यो कंपनी इंडस्ट्री ते म्हणटा 5 कंपनी कित्याक जावंक शकना प्रत्येक जावंक शकता काय कितें ते येणारो काळ बदल ते सांगता 5 कंपनी केल्या म्हणटा ऑलरेडी ते स्वतः डायरेक्टर आणि कंपनी जर केल्या आणि त्यो आमच्यो गोंयकारांच्यो कंपनी आणि बऱ्या इंटेन्शनान केल्या गोंय सांबाळपाक केल्या जावं शेतां करपाक गेल्या वी वेलकम म्हणजे आनीकूय जावच्यो तश्यो कंपनी आणि आमची शेत जमीन ही शेत जमिनीकूच उरची
हय. आता तुम्ही उदय एक प्रश्न केलो की हे लोक विकता कित्याक घेवपी लोक येयल्या भायले लोक येयल्या तूं कितले बाईन सांगले पळय कसली जमीन कितें घेवपाक रेडी आसा भायले लोक आनी तेका आमकां आशा जाल्या गोंयकार इतलो आशा खोर जाला की आतां मेळटा पळय तितून तो समाधान पूण फुडलो विचार करिना सो आमच्या गोंयकारांनी आमचे जे शेतकार आसा जमनीचे ओनर आसा तेंच्यांनी आमचे फुडले पिळगीचो विचार करचो आमच्या गोंयचो विचार करचो आमच्या सैमाचो विचार एक करचो मिनिट हांवें आनी एका तेन्नाच बर्डे आनी तेन्नाच म्हाका दिसता हें बील हें जैतवन जातलें हें बील परत एकदां सांगता हें बील सद्या पेंडींग दवरचें घाई गडबडीन हें बील तुमी तें पास करून घेवं नाका हेचेर सखोल विचार करा जाणकारांक विश्वासान घेयात जे भाईन आमच्या लॉ कमिशन आसतना तेंच्यांनी जो रिपोर्ट तयार केल्या जे सबमीट केल्या तो वाचा तुमकां आतां वेळ मेळ्ळा काय ना तो खबर ना ते वाचपाक तो वाचा तितून कितें बरी गोश्टी आसा त्यो घेयात जे बरे जाणकार हितून एग्रीकल्चरान आसा तेंचे विचार घेया पण तुमी असेंब्लीन जे आमदार बसतले जावं मंत्री बसतले तेंचे कडेन हे प्रश्न सुटावो जावचो ना मागीर आमकां कळटलें की बर्डे तुमी बाबा फक्त नेम एक सेक मिनिटान बिल तुम्ही हाडला. मातशें तुमचें म्हणणें सांगा एक मिनिटान सांगा पळय आतां आमची शेतां फक्त शहरांत थोडी उरलेली आसा आतां जास्त उरल्या ती म्हणटा विलेज एरियेन हय. तर विलेज एरियेन पंचायत जी आसा न्हू पंचायत हय. आनी पंचायत डायरेक्टर ऑफ पंचायत हांगा गोवोरमेंटाचे बसलेले आसा हय. ते कितें करतात शेतां पुरतात हांगा जी शेतां बरी आहा ती पुरतात बरे बिल्डर येयलेले आसा हय. आनी उदाहरण म्हाजे कडेन आसा मुद्दम दाखोवपाक हाडल्या हय. की डायरेक्टर ऑफ पंचायत कितें करता भितर आक्षेप घेता आनी स्टे दिता हां शेतांनी हां एक गिरीम हां कितें म्हण स्टे दिता शेतांनी तुम्ही व्हडले बिल्डिंग बांदले उपकारता पंचायतीचे लायसन ना हां सेकंडली मागीर TCBचे लायसन ना पंचायतीचे एक्शनीक स्टे दिता म्हणटा तुमी पंचायत फक्त नावांक दी पण डायरेक्टर ऑफ पंचायत थंयसून स्टे दिता प्रॉब्लेम कितें जाता की थंय शेतां पुरीत शेतां उरना तेका लागून सरकारान हेजेर कितें करपाक जाय शेतां जी आसा आमचे हांव उदाहरण बारीकशें दिता एका मिनटान जर सोंपयल्या म्हणटा न्ही शेतां आदीं आमी एक 60 वर्सां पयलीं वचोय आमी ₹1 किलो आसतली तांदूळ तेन्ना आमी हाडटाले बरोबर न्ही आयज तांदूळ कशे जाल्या तुमी सांगात तुमी एग्जांपल दियात एक 35-40 बऱ्यातले बरे क्वॉलिटी हय बऱ्याचे बरे क्वॉलिटी ₹50 धरात तुमी तेन्ना आयज ₹50 जाले न्ही शेताची रेट जमिनीचो भाव आनी बिल्डिंगेचो भाव 50 वर्सां पयलीं बिल्डिंग जर बांदलेली आहा आमी ती आयज काडून गेल्यार डेप्रिसिएशन काडून गेल्यार झिरो जातलो बरोबर काय ना पण शेताचो रेट जो आसा न्ही हो वाडत वयता आनी सरकार जेन्ना जमीन आमी शेतकारांची घेता काही कवडी मोलान घेता पण आमी सरकारा कडेन मागता जेन्ना सरकार आता तो ऍक्ट गेलो तो कायदो गेलो आता लँड एक्विजिशन ऍक्ट नवीन आयलो आता तुमकां कवडी मोलान जमीन घेवंक मेळना काय ना आमकां पानां फुटल्या तीन टायम्स आमकां परिकरान वयता शेतकाराच्या पोटार आमचे पाय दवरून गेलो कायदो वेगळो आसलो आता कायदो वेगळो आयला 1889 रूल जो आसा न्हू ब्रिटीश इराचो ते हेतून आमची मोपाची जमीन घेतल्या तो तेन्ना कायदो वेगळो आसलो आता आजूय शेतकार रडटात फाटल्या दिसांनी तो विषय आसा पळय तो विषय वेगळो ना कितें शेताचे सांगता हो जो विषय आसा हो फक्त ह्या शेतकारानच घेवपाची काय दुसऱ्यान घेवपाची इतल्या पुरतोच आमचो हाचो विषय आसा तेका तुमी सांगता तो मुद्दो आसा पण तो आयज डिस्कशन केला तो आनीक टायम आमकां लागतलो तेका लागून तुमी मामरे कितें सांगता म्हाका तेच आतां पळय डिस्कशनाच्या निमतान म्हाका पळय इंडस्ट्री म्हणल्यार तो हे आयलो एक रिव्होल्युशनरी विचार आसा तो AFPC फार्मर प्रोड्युसर कंपनी पळय ज्यो आतां केल्या तो हो एक हेतू आसा की त्या शेतकऱ्यांक सगळ्यांक एकठांय करून कम्युनिटी पद्दतीन हे जर फार्मिंग केले कारण ते जमनी घेवचे ना आमी तांच्यो आमी फक्त ते रोवपाचे आनी हे करपाचे प्रोडक्ट ते पार्टनर त्या भायर ते शेअर होल्डर ₹2000 भरून ते शेअर होल्डर कितले शेअर तांच्यांनी घेवं येता म्हणजे ताजो फायदो तांकां डिव्हिडंडच्या रुपानूय मेळटलो प्रोडक्शनूय जातलो आनी कशा प्रकारे तांकां त्या हातून पार्टिसिपेट करचे हे तातूंत ठरोव येता आनी सरकाराचो बरो हे आसा म्हणजे ह्या कंपनीक 3 वर्सां केंद्र सरकार सपोर्ट हे दिता ग्रँट दिता हे पांयार उबे रावप पर्यंत सर म्हाका दिसता ह्या FPCनी जर ह्या प्रकारचे रिव्होल्युशनरी स्टेप घेवन कम्युनिटी फार्मिंग जर करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार ह्या बिलाचो पळय जो आसा अजून ट्रान्सफर काय ना बरोबर इवन ट्रान्सफर न करता सुद्दां तांकां पार्टनर करूं येता कोणाक ट्रान्सफर करपाचें आसा फार्मर्स कंपनीच्या नांवाचेर ते करूंक शकता हांव भाई चर्चेन परत हाडटा की सगळ्या शेवटच्या टप्प्याचेर आमी पावल्यात तुमी सगळी भासाभास ऐकले
तर तुमकां कितें दिसता की शेत जमीन प्रोटेक्शन करपाची तुमी सांगले की एक व्याख्या ती व्याख्या व्यापक करपाक जाय एक व्याख्या व्यापक करपाक जाय दुसरी आणि जमनीस ही जर प्रामुख्यान आपल्याकडे दवरून हय. स्टँडर्ड ऑफ कल्टिवेशन आपल्याला करूया हय. फ्रॅगमेंटेशन तुकडे बंदी हाडुया हम्म. मिनिमम उत्पन्न कितलें जावचें हें थारोवया तांच्याकडे जायना हांकां आतां जी कंपनीचो एक कन्सेप्ट आसा हय कॉपरेटिव्हचो दुसरो कन्सेप्ट आसा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगचो कॉन्ट्रॅक्ट आसा हे सगळे कन्सेप्टचो विचार करून जमीन राखचो प्रयत्न गोंयचो जावपाक जावंक जाय. अशें म्हाका दिसता आणि त्यासाठी ही 2012 साली आमी एक रिपोर्ट दिल्लो आसा हम्म. ताचो विचार करचो सरकारान आमी त्याला तोच करूंक जाय. रिपोर्ट कितें योग्य आसा अशें हांव म्हणना आजच्या काळात आनीकय कितें बदल भितर करचे पडटले हम्म. तो करचो आज घाई गडबडीन हे बिल पास करू नये कारण हे फक्त भात शेती पुरते मर्यादित दवरला आणि भितर काही लूपहोल दिसती पडटात एक लूपहोल दिसता की टीसीपी कायद्या खाली तुम्ही जर कितें तर रिजनल प्लॅन केलो ओपीडी केले आणि कितें केलें तर हें गेलें सगळें गेलें. तें जावं नये हो भितरलो हेतू आसा एकच लास्ट मुद्दो म्हणटा तो आमच्या बर्डे साहेबान मोपा संदर्भातलो विचार केलो आमी हे मोपाची जमीन घेतले हे लक्षण आल्या उपरांत एक सजेशन केल्लें पळय बील दिल्लें कशा प्रकारे हरियाणान एक लँड पॉलिसी तयार केल्ली त्या पॉलिसीच्या आदारे मोपाची जमीन घेवची म्हणून हम्म. एअरपोर्टाक जाय ती आनी तांकां योग्य तो भाव मेळचो 3 पटीन 4 पटीन भाव मार्केट व्हॅल्यूच्या वयर मेळपाक जाय त्याचोय त्या वेळार केन्ना उपाय जालो ना विचार केलो ना मागीरय कोणें केलें ना हे अनफॉर्च्युनेट पार्ट आसा आणि बील सरकारान अनेक वेळा हाडटात उद्देश बरे आसतात तेंचे असतात पण ते ज्या प्रमाणान ते उद्दिश्ट साध्य जावपाक जाय ती कल्पना खंय तरी कमी पडटा वेस्टेड इंट्रस्ट तयार जातात आणि ते अशा प्रकारचे काही भितर लूपहोल सोडटात त्या कायद्यांनी आणि बिलांनी की करूंक त्याचा गेले गैरवापर जाता, वापराऐवजी आणि गैरवापर निमाणे जाता. तिसरेच पडटा आज आमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी एक विचार करपाक जाय हे गोंय आमचें आतां आनीक 50 वर्सांनी आसतलें कशें बरोबर 100 वर्सांनी कशें आसता सोडूयात दी एक 25-50 वर्सां पर्यंत आमकां कशें दिसतलें गोंय हो विचार करूया रिजनल प्लॅन करतना तशेंच 25 वर्साचेच फोरकास्ट केल्ले आमी आतां पळय आमी येदे व्हडले अंजुने तयार केले वॉटर सप्लाय स्कीम केली सळावली आमी केली. सळावली केली आमी बारीक मोठे खूप बंधारे बांधले ज्या बार्देसचो उल्लेख आमचे बर्डे करता ते आमच्या शेतांतल्यान ल्हान ल्हान कनाल काडल्या ते दिश्टी पडटात रस्त्याचे कुशीक आसात तिळारीचे पाणी हाडले. तिळाराचे पाण्याक लागून थेंबर पाणी भितर पावले ना तिळारी नाका म्हणून सांगली शेवटी आमच्या एका सरकारान बंद करून उडयले म्हणजे आमचो शेता कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोनूच एक असो विशेट आसा हे अनफॉर्च्युनेट पार्ट आसा सरकारांका आमी ह्या माध्यमा मार्फत विनंती करूया दोन्ही पक्ष निदान ह्या जमनी पुरते तरी एकठांय बसत एकठांय बसत. सरी. आणि जाणकारांचो मतपत घेऊन शेत जमीन राखची कशी उत्पन्न कशें वाडोवचें आणि गोवा सुजलाम सुफलाम कसो सुफलाम हो कसो उरतलो अशें हो विचार आमी करपाचो तुम्ही पळयताले हेराल्ड टीव्ही वयली पॉयंट काउंटर पॉयंट डिबेट आज आमी चर्चा करताले गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चरल लँड बिल 2023 म्हणजे एक शेत जमीन जी आसा ती शेतकारानच विकत घेवपाची जी तरतूद असली अशें एक विधेयक सरकारान तयार केला ते विधानसभेत सादर केले फाल्यां त्याचो कायदो जातलो तर ह्या कायद्यांतल्यान आमची शेत जमीन उरतली काय नाही अशी जी भिरार असली त्या हेचेर आमी चर्चा केली त्यातले काय मुद्दे आयले ते मुद्दे खूप महत्वाचे आसा एक म्हणजे लॉ कमिशनान 2012 सालान एक अहवाल दिल्लो त्या अहवालाची अंमलबजावणी सरकारान करपाक जाय असो आग्रह ह्या डिबेटींतल्यान फुडें आयलो दुसरें अशें आयलें की एग्रीकल्चर म्हणजे फक्त पॅडी न्ही तर ताची जे डेफिनेशन आसा ते डेफिनेशन आमी व्हडले करपाक जाय हॉर्टिकल्चर इतर जे एलायड एक्टिविटीज आसा ते त्या डेफिनेशनान घालपाक जाय तिसरे तातूंत एक गजाल आसली की कंपन्यांनी कॉपरेटिव्ह फार्मिंगाची ती कित्या खातीर हाडली ही भामरे बाबान सांगले आनी ताच्या विशीं कितें जाव येता हाचेर अमरनाथ बाबूय उलयले संजय बर्डे हांच्यांनी शहरांतली जी गांवगिऱ्या वाठारांतली जी जमीन आसा ती प्रत्यक्षान ग्रॅब कशी केली वयता ती कशी पुरयली वयता आणि दुर्दैवाची गजाल म्हटल्यार डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडल्यान पंचायतीच्या एक्शनी कशी स्टे दिली वयता हाचे कागद तेंच्यांनी आमच्या ह्या डिबेटीचेर दाखयले तुम्ही सगळे हांगा आयले बर्डे बाब अमरनाथ बाब भामरे बाब आणि भाई आमकां वेळ दिलो तेचे खातीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं नमस्कार तुम्ही तुम्ही पळयत रावा आपयले हेराल्ड टीव्ही तुम्ही आपयले म्हण तुमचे उपकार ना